like, subscribe and get notified. The Goa Konkani Academy has announced its state awards for the years 2022, 2023 and 2024. कोकणी साहित्य प्रतिभा म्हणून पुरस्कार आसा. 22 वर्सां तो अशोक कामत हांकां फावो जाला. 23 वर्सां तो एन शिवदास हांकां फावो जाला आनी 24व्या वर्सा तुकाराम शेट हांकां फावो जाला. दुसरो पुरस्कार आसा तो कोकणी साहित्य प्रज्ञा पुरस्कार म्हणून. 22 वर्सांचो पुरस्कार सुरेश पै हांकां फावो जाला. 23 वर्सांचो पुरस्कार डॉक्टर किरण मुडकुले हांकां फावो जाला आनी 24 वर्सांचो पुरस्कार सतीश दळवी हांकां फावो जाला. युवा चैतन्य पुरस्कार म्हणून आमी दितात. दर वर्सा हे 2 पुरस्कार आसतात. 22व्या वर्सा अक्षय नायक आनी संपदा कुंकळकर. 23व्या वर्सा दत्तराज नायक आनी नरेश नायक. 24व्या वर्सा नंदन कुंकळकर आनी विनय गांवस हांकां हे पुरस्कार फावो जाले. कोंकणी प्रसार माध्यमांत कला कौशल्य हो जो पुरस्कार आसा तो 22व्या वर्सा भिकू नायक हांकां फावो जाला. 23व्या वर्सा अतुल पंडित हांकां फावो जाला आनी 24व्या वर्सा प्रमोद आचार्य हांकां फावो जाला. शेणै गोंयबाब भाषा सेवा पुरस्कार हो जो पुरस्कार आसा तो 2022 वर्सा इजिदोर दानकास हांकां फावो जाला. 23व्या वर्सा प्रकाश दत्ताराम नायक हांकां आनी 24व्या वर्सा विनायक गोवेकर हांकां फावो जाला. माधव मंजुनाथ शानबाग कोंकणी सेवा पुरस्कार म्हणून आसा तो चड करून गोंया भायर जो कोंकणीचो वावर करता अशा कोंकणीच्या सेवकांक दितात. 22 वर्सांचो पुरस्कार RS भास्कर कोचीचे तांकां फावो जाला. 23व्या वर्सा मेल्विन रोड्रिगीस जे मंगळूरचे तांकां फावो जाला आनी 24व्या वर्साचो पुरस्कार देविदास पै मंगळूर हांकां फावो जाला. कोंकणी कला सेवा पुरस्कार म्हणून आसा. 2022 वर्साचो पुरस्कार रामानंद रायकार या संगीतकाराक फावो जाला. 23 वर्साचो पुरस्कार ज्योती कुंकळकार पत्रकार तशेंच वेगवेगळ्या फिल्मांनी बी आपले योगदान दिवपी कलाकार. तशेंच 24 वर्सां एडवोकेट जुमांव फर्नांडीस खास करून लोककलेच्या मळार तांणी केल्ल्या वावरा खातीर तांकां हो पुरस्कार फावो जाला. गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी खातीर वावुरपी ज्यो सेवा संस्था आसा तांकांय बी पुरस्कार दितात. 22 वर्साचो पुरस्कार कला मोगी कांदोळी ह्या संस्थेक तांणी केल्ल्या सेवे खातीर फावो जाला. 23 वर्साचो पुरस्कार शेणै गोंयबाब सेवा केंद्र कुडचडे ह्या संस्थेक फावो जाला आनी 24 वर्साचो पुरस्कार ग्रामीण कला आनी सांस्कृतीक संस्था सत्तरी ह्या संस्थेक फावो जाला.